It has been 7 years since the old market in Kapem was demolished, and the vegetable vendors, fish vendors and other small businesses are still operating under poor conditions. They are currently stationed in a temporary shed at the corner of the town, which lacks basic amenities like toilet facilities and adequate cover. Vendors are urging local authorities to open the market complex as soon as possible and provide a proper space for vendors inside the market. सरकार डेव्हलपमेंट करता आणि ढोल वाजयत लोकांक सांगता की पळयात आमी तुमच्या खातीर कसले डेव्हलपमेंट केला, फर्स्ट क्लास बिल्डिंग बांदल्यात, फर्स्ट क्लास रस्ते बांदल्यात. पूण खंय तरी ढोल वाजयचे पयलीं सरकारान पळोवपाक जाय की कसले डेव्हलपमेंट वो करता जाल्यार ते खंय तरी लोकांच्या उपयोगाक पडटा काय कितें या ते लोकां खातीर उक्तें जालां काय कितें हें सगळें पळोवपाची गरज आसता. आतां हांव आसा केप्यां आनी तूं म्हाजे फाटल्यान पळयता ही बिल्डिंग 3 मजली ते जावन आसा कॉम्प्लेक्स मार्केट कॉम्प्लेक्स आणि हेजी पायबणी जाल्ली 2019 आणि उद्घाटन जाल्लें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हस्ते 2021 आणि आता 4 वर्सां जालीं. पळोवंक शकतात हे बिल्डिंगेचे दोन्ही ज्यो गेटी आसात ताका अजून पर्यंत लॉक आसा. खरें म्हणल्यार हे लोकां खातीर जे शॉप ओनर जावं भाजी विकपी जावं नुस्तें विकपी जावं हेंच्या खातीर ओपन जावपाक जाय आसलेलें पूण तें अजून पर्यंत जालें ना. जेन्ना ही बिल्डिंग मोडटाली तेन्ना हांगा जे लोक बसताले तांकां सगळ्यांक व्हरोन जे मुखार एक बारीकसो कोंचो आसा त्या कोंच्याक व्हरोन तांकां बसयल्ली आनी 7 वर्सां जालीं ना थंय टॉयलेट आसा ना सारकी लायट आसा उदक आसा सगळें घाण आसा आनी तशेंच ते लोक थंय बसतात आनी म्हणटात की आमी वाट पळयतात हे मार्केट केन्ना ओपन जातलें तें. आनी तेय सुद्दां अशें म्हणटात की आमकां हितून जागो मेवळ्यार बरो आसा. सो जेन्ना हांवें हो प्रश्न हांगची चेअरपर्सन आसा तिका विचारलें तेन्ना ती सांगता तिका खंय कांय खबर ना, तिका उद्घाटन जालां तें सुद्दां खंय खबर ना. सो रिप्रेझेंटेटिव्हाक खबर ना जाल्यार बाकीच्या लोकांक कितें खबर आसतलें. बिल्डिंग आतां ती सगळी कंप्लीट जाल्या, सगळी फॅसिलिटीज आसात. आतां ती कित्याक उरता ती म्हाकाच खबर ना. हांव आतां सगळे कावन्सिलरा कडेन उलोवन आसा कित्याक ती बिल्डिंग बेगीन स्टार्ट करची म्हळ्यार ते आतां हांगे कितें डिसिजन तें म्हाका खबर ना. हाजेर हांव कांयच उलोवंक शकना. आतां पळयलां की ते लोक म्हणटा की आतां कितली वर्सां जालीं आमकां थंयच्यान काडून दुसरे कडेन बसयल्ले आसा, थंय फॅसिलिटी कसली ना आनी तशी ती 7 वर्सां जालीं म्हणटा बसता म्हणून. आतां तांकां कितें रिप्लाय दिवपाची म्हाका खबर ना. आतां आमी एक्स चेअरपर्सन जयेश ताजे कडेन उलयलें, हांव सगळे कावन्सिलरा कडेन उलयलां पूण ते करयाच म्हणटा. कित्या खातीर उरता तें म्हाका बीन खबर ना. आतां भितरल्यान कोण कितें करता तेंय म्हाका खबर ना. आनी चेअरपर्सन जाल्ले कारणान म्हाका सगळे लोक क्वेश्चन करतात. हांव कितें आन्सर दिवपाचें हें बी म्हाका समजना. तेजें उद्घाटन कोणी केल्लें? उद्घाटन अजून केलें ना. उद्घाटन जालां तिचें? जालां तें म्हाका खबर ना तशें जाल्यार. आतां हांव चेअरपर्सन आसतना आमी करूं ना तशें इनॉग्रेशन केलें ना अजून. सिंपल फोटो काड असले आम दवरपाक दिता 70 रुपया फारीक एप्पल फोटो काडे नॉट द्या देखून काडून गेल्या आनी दाखयता आतां. कितली वर्सां जालीं हिंग गेले अरे 40 वर्सां जालीं. हांगा कितली वर्सां हिंग गेल्या 7 वर्सां जालीं. टॉयलेट पयलो बांदिल ना तो सांग. ते टॉयलेट पयलीं सांग. दोगरा मुतूंक वयता तें सांग. कित्याक टॉयलेट तुमकां सांगलो? टॉयलेट आमकां दिन हिंगा आण बसयले टॉयलेट पयलो बांदतो म्हूण सांगलो. टॉयलेट बांदिल्ले दिसात 1 वर्स 3 वता म्हूण सांगलें वयलें. आतां 7 वर्सां जालीं आमी हिंगा मोत्ता हिंगा ते गोवा आसात. म्युन्सिपालिटी सगळं का सांगून पट जाली म्युन्सिपालिटी आनी उरली म्युन्सिपालिटी खंयची म्युन्सिपालिटी सांगून वचपाची. सांगून टोका जाली आनी सांगपाक उरलें ना तेंकां कांय. Like, subscribe, and get notified.